वर्सां जाली हो दुसऱ्या वरास वैष्णवी 24च्या नांवान हो टुर्नामेंट करता आणि फर्स्ट प्राइज हा 1,11,101 रुपया, सेकंड प्राइज हा 55,555 रुपया आणि सेमी लोजर हा 11,101 रुपया. तशेंच आमी मॅन ऑफ द सिरीज गाडी दवरलेली आहा फॅसिनो आणि पोरू आमी फ्रीज दवरलेलो आणि कूलर दवरलेलो म्हणून आमी एक नेम अजून म्हणलें एक गाडी दवरया आणि प्लेयरांक खंयचे बरे भशेन खेळोन खंयचे प्लेयरांक 29 टिमी येयल्ल्यो आमकां तितल्यो बरे खेळचे बरे भशेन खेळोन बरे भशेन जिखून वयचे. कितले दीस हो 5 दीस 20 आयच्यान स्टार्ट तो 24 आमचो फायनल. कितल्या ओव्हरींची मॅच आमी 8 ओव्हरीची मॅच करतले. टायमिंग एके वरी एके मॅचीक आमी 1 वर दिता. सकाळी स्टार्ट कितल्या स्टार्ट आमचो सारको सकाळी 10 जातले. फर्स्ट मॅच डेली 5 दीस. वैष्णवी 21 सेकंड हे दुसरे वर्स टुर्नामेंट करता आणि आमकां गेस्ट म्हणून हांगासर आयज आपयल्लो आसा ह्या वॉर्डाचो एज अ मेंबर म्हणून वॉर्ड मेंबर म्हणून. सो दोन्ही टिमींक सगळ्यान पयलीं हांव उनवनीत परबी आयच्या दिसाक आनी ज्यो पळय बाकी टीम येतले तांकां बेस्ट ऑफ लक. सगळ्यांनी बरे खेळचे आनी कुचेलीन आमचो एक बऱ्या पैकी म्हाका दिसता म्हापशान सगळ्यान व्हडलो टुर्नामेंट जाता आनी जो कुचेलीच्या ग्रावंडार जाता हें म्हाजें हांव भाग्य समजता कारण हांव ह्या वॉर्डाचो मेंबर आसल्या कारणान म्हाका खूब खोशी जाता. आनी एक व्हडली सांगपाची गजाल म्हणजे आख्या जर तशें म्हापशान जर पळयशात जाल्यार कुचेलीनूच ग्रावंड उरल्यात. एक थंय फुटबॉल ग्रावंड आसा आनी हांगासर आमी क्रिकेट खेळटा. कितें ऑलरेडी फाटल्या दिसांनी हांवें म्हाका दिसता 1 वर्स पयलीं ह्या स्टेजीचेर हांवें भाशण केल्लें आनी तेन्ना सांगिल्लें की हो कुचेलीचो फुटबॉल ग्रावंड आसा तो आमी जी सुडा थ्रू बांदतले म्हणून तेन्ना अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर बाबूश आशिल्लो आनी बाबूशान खूब खटपट केल्ली. आमी तेंच्या फाटल्यान लागून आमी हें केल्लें पण प्रयत्न केले पूण विशय असो आयलो की कुमलीदादीन आमकां म्युनिसिपालिटीक लेटर केलें की तो ग्रावंड आमकां हँड ओवर करचो. आयज आमी पळयता धुळेरांतलो ग्रावंड GFEक दिलो. लोकल भुरग्यांक आमकां खेळोंक मेळना. ताका लागून हांवें त्या दिसा रेजोल्युशन घेतलें की जर लोकल भुरग्यांक खेळोंक दितले जाल्यारूच हो ग्रावंड करपाचो ना जाल्यार आसा तशें आमचे भुरगे खेळटले त्या ग्रावंडाचेर. तशेंच हांगासरूय तो एक विशय आसा की हांगासर ह्या ग्रावंडाचेर प्लॉटिंग करपाचें आसा कुमलीदाद. सो आमी आतां आमचो प्रोसेस चालू आसा की हांगासर हो ग्रावंड आमकां दिवचो कुचेलकारांक. कारण कुचेलकारांकूच म्हणपाचो न्ही हांगासर कारण हांगा म्हापशान आनी हांगा म्हापशेच्या आख्खे म्हापशान आनी ग्रावंडूच ना. हे जर तुमी तशें ग्रावंड जर 2 सोडले आनी ते आसा ते कॉलेजीच्या ग्रावंडार भुरगे खेळटात. एक म्हापशेकारांचो असो ग्रावंड ना. वयर एक फुटबॉल ग्रावंड आसा तेजे उपरांत हो आनी कुचेलीन आनी ग्रावंड ना. सो हांव सरकारा कडेन अपील करतलो की हो ग्रावंड दोनूय आमकां ग्रावंड दवरचें म्हणून लोकल भुरग्यांक खेळपाक. आनी परत एकदां हांगासरले टिमी जे खेळटले तांकां हांव उनवनीत परबी दिता. बरे भाशेन खेळचे, आपलें नांव वयर काडचें आनी म्हाका 2 शब्द सांगूंक दिल्या बद्दल देव बरें करूं. आज वैष्णवी 24 सेकंड ऑल गोवा टुर्नामेंट आपलो ऑर्गनायज केला आनी गेल्या वर्सा बी भरपूर टिमी हांगासर खेळून गेल्यो. ह्या वर्सा म्हाका दिसता 28 टिमी येयल्ल्यो आहा. 29 टिमी येयल्ल्या आनी हांगासले लोकलूच न्हू तर सबंद गोंयाच्यो टिमी हांगासर येयल्ल्यो आसा. आनी तेचे आमचो मित्र शैलेश गरड तसोच तेचे मित्र सहकार्य करून हो येदो व्हडलो टुर्नामेंट ऑर्गनायज करता. हांगासर बिल्डिंगो जावंक दिता. फाटसून पळयलो स्टेजीच्या फाटसून पळयलो तर एक फुटबॉल ग्रावंड आसा. ते लोकल हांगासरले भुरगे खेळटा. आज महाराष्ट्र कर्नाटकान जर वयशीत जाल्यार 1 किलोमिटरान एक हाफ किलोमिटरान सगळ्या ग्रावंड आसा. पब्लीक ग्रावंड आसा सगळ्या भुरग्यांक खेळच्या खातीर. आयज स्पोर्ट्स हो जावत सगळ्या भुरग्यांक स्पोर्ट्स कंपल्सरी आसा. त्या खातीर सगळ्या वाड्या वयल्यान हांव रिक्वेस्ट करता सबंद गोंयाच्या तशेंच सबंद बार्देशाच्या लोकांक हांव रिक्वेस्ट करता की हे हांगासर प्लॉट जावंक दिवचे न्हू. आतांच्या कावन्सिलरान सांगून गेला ह्या वॉर्डाचे कावन्सिलर हे आपूण
जाता तितको प्रयत्न करतलो अशें तेंच्यांनी सगळ्यांनी ताका सहभाग दिवन प्रयत्न करून हांगासर प्लॉट येता ते आडोवच्या खातीर सगळ्या लोकांक हांव विनंती करता की तेंच्यांनी हांगासर बरो पैकी हो ग्राउंड करून घेवचो अंडर JIDC किंवा अंडर म्युन्सिपाल्टी सुडा आनी बऱ्यांतले बरो हो वैष्णवी 24/11 ऑल गोवा टुर्नामेंट बरो जावचो असो मागता आनी सगळ्या लोकांनी हेचो आस्पाव घेवचो असो मागता आनी हो टुर्नामेंट आज 5 दीस चलतलो. धन्यवाद.